भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. Psalm chapter 27 verse 10 आमकां म्हणटा की आवय बापय म्हाका सांटीस जाल्यारी सर्वेस्पोर म्हाका वेंगेन घेतलो. उतार म्हणटा आवय बापय म्हाका सांटीस जाल्यारी सर्वेस्पोर म्हाका वेंगेन घेतलो. हे सकाळीच्या वेळार वेंगेन घेतलो सोमी आमच्या सांगात आसा. त्या खातीर म्हणटा की तुज्या माथ्याची केस लेगून ताणें लेखन दवरला. कित्याक जायते गिरबुच्या प्रास वर्त्या मोलादीक तुमी जावन आसात म्हणटा उतार. वर्ते जावन आसात. म्हज्या मगाचे न्हू लाग शेळी हांव रिटिडे गेल्ल्या वेळार एक भयण लिवर कॅन्सर ती म्हणा लागली की ब्रदर म्हाका लिवर कॅन्सर आसा. 14 किमो जालो आनी म्हणजे सगळे सैरी दैरी पर आयली आनी म्हणा लागली की 14 किमो जाल्यार एकच केस तुजे वचोंक ना न्ही की. ताका हांवें म्हणलें देवाचे उतार म्हणटा तुज्या माथ्याचे केस लेगून हांवें लेखन दवरला. वय म्हज्या मोगाचें न्हू कितें जायते वर्सां हांव ती कॅरिस्मेटीक आसली. तिणें एकच उतार म्हणलें की देवाचे उतार म्हणटा तुज्या माथ्याचे हर एक केस हांवें लेखन दवरला. लेखन दवरला. आज आमचे हर एक माथ्याचे केस त्या देवान लेखन दवरला. त्या खातीर हर एक आमच्या कश्टामध्ये अनवरामध्ये हिरारायमध्ये बेजारायमध्ये तो देव आमच्या पक्षान आसा. त्या खातीर एक घडी आमचे दोळे धांपया. त्या सर्गीच्या बापाक आमी अर्घ दिवया वाकणया दिनवास्या. बापा हर एक दिसा आमचे तूं नदर लावन आसाय. आमच्या माथ्याचे केस लेगून तुवें लेखन दवरलाय. कोणेंय सांडल्यारी तूं आमकां सांडच्यात आसलो आनी सोडच्यात आसलो देव न्हय. तूं आमचो मोगाळ इश्ट, तूं आमचो आसरो, तूं आमचो बरवसो, तूं आमकां राखून व्हरतलो देव जावन आसाय. त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिताव, तुका आमी वाकणटाव, तुका आमी दिनवासताव. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या सकाळीच्या वेळार एक उतार आमी घेवया. कित्याक रोमाकाराच्या पत्रांत 22:12 वळी 11 तावन 12 रोमन्स चॅप्टर
12 verse 11 to 12. खळनतलेले मिनतेन काळा नसलेल्या मिनातेनं आणि आत्म्याच्या उमेदीन आणि आत्म्याच्या उमेदीनं सौम्याची सेवा करा. सौम्याची सेवा करा. अरे एक दिसा आमच्यात कष्ट, आमच्याच प्रॉब्लेम्स, आमच्याच उण्या पण म्हजेच भुरगीं, म्हजेच कुटुंब, आमी केदां वयर येवचे, आमी केदां उदरगते पावचे, हे चिंतून बसचे वेळेला परतून एवढी वाचचे आमी. खळनतलेले मिनतेन काळा नसलेल्या मिनातेन, काळा नसलेल्या मेहनतेन आज संसार इतलो लोक कष्टातागी, इतलो पिड्यान वळवळटागी, इतलो हॉस्पिटलान रडतागी, इतलो लोक आज विजाच्या समस्या नासता कष्टातागी, इतलो लोक आज बेजारान इराऱ्यान आसा, कितली कुटुंब विंगड जाता आसा, समाधान नातल्या बरीची येता आसा. म्हज्या मोगाचेर आज संसार कश्टान आसा. आमकां संवसारा विशयान कांयच कळीत ना. हांगा म्हणटा परतून साम पावल वाचचे घडी. खळनतलेले मिनतेन काळा नातलेल्या मेहनतेन आणि आत्म्याच्या आणि उमेदीन आत्म्याच्या उमेदीन, आत्म्याच्या उमेदीन सौम्याची सेवा करा. सौम्याची सेवा करा. आज म्हणजे आमी आमचे जायते आमी राटावळ्यो आसा, आमी आमचे चिंतून आसा, घर नासो, रातच काम करन आसा, ताच्या मदें एक बरें काम आमी करया. एक बरें कोणाक बरें पडचें काम आमी करूंक जाय. एक एटलिस्ट ताका बुजोवचें, ताका आदार दिवचे, ताका इल्ली समजोणी दिवची, इवन ताका जेजूची वळख दिवची. कित्याक म्हणल्यार जुवा प्रमाणे शुभवार्तांत 22:15 ओळी 3 आमकां म्हणटा. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 3 आमकां उतार म्हणटा की तुम्ही जाल्यार तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मरिफात एंदुळूस बेंडोन नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. मुखार तुम्ही म्हजे थंय एकवटान तुम्ही रावा, मुझे ते एकवटून रावा, तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान तेन्ना हांव रावतलो. तुमचे ते एकवटून रावतलो. तुम्ही मुझे ते एकवटून रावा, तेन्ना हांव तुमचे एकवटून रावतलो. मुखार जशें एक फांटो वाले थंय एक जावन रावल्या खरीत रावल्या खेरीत फळ दिवंक शकना, तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या मुझे खरीत ते एक जावन रावल्या खेरीत तुम्ही फळ दिवंक शकनात. तुम्ही फळ दिवंक शकनात. आज परतू रोमाकाराच्या पत्रांत 22:12 ओळी 11-12 परतून वाचता आसतना आमकां कळटायचं. परतून वाचचे आमी. खळनतलेले मिनतेन काळा नसलेल्या मेहनतेन आणि आत्म्याच्या आणि उमेदीन आत्म्याच्या उमेदीन सौम्याची सेवा करा. सौम्याची सेवा करा. मुखार तुमकां लाभलेल्या बरवशांत संतोष तुमकां पावा. लाभलेल्या बरवेशान संतोष पावा. सदा रडचे न्ही, संतोष पावा. एटलिस्ट आज एकला हांवें बुजयला, एकला देवाची वळख दिला, एकला कितें हेल्प केला, एकला कितें आदार दिला, एकलो स्वभावार्थ वाडयला, संतोष पावा. मुखार कष्ट अनवरांमध्ये सोसणीक जाया. कष्ट अनवरा मोदे सोसणीक जाया. कष्ट आसात, अनवरां आसात, इरारे आसात, बेजारे आसा. कोणाक? कोण देवा लागीं चड आसा ताका कष्ट आसा. कोण देवाच्या मोगान चड आनी चड बुडोन आसता ताका कष्ट आसा. कितले मागणे करता तितले कष्ट आसात. कित्याक देवसार वचून बेबद्यांक धरना, देवसाराक कळीत आसा. देवसारान धरचे, देवाचे लागीं कोण आसा ताणें सकयल पडाचे, ताणें एकपणे सकयल पडाचे, रडाचे आनी देवाक दुरसाचे म्हणून ही देवसाराची मांडावळ. त्या खातीर हांगा बोवापूर्वेन साम पावल म्हणटा की कश्टा मोदे सोसणीक जावं राव. कश्टा मोदे कितलेय कश्ट उंदी सोसून घेवन राव. जावं फुरो एक पटी तूं वयर उडले चडल्या बरी जाते, एकच पटी सकयल पडटे होडना. खंयचे स्थितीर राव, देव तुज्या पक्षान आसा, देव तुज्या सांगाता आसा, देव तुज्या लागीं आसा. तो तुका सांडचोय ना, तो तुका सोडचोय ना. हांगा परतून म्हणटा वापरू गलातकाराच्या पत्रांत 22:6 ओळी 9 म्हणटा. गॅलेशियन चॅप्टर 6 वर्स 9 अपूर्वाचे उतार म्हणटा की अशें बरें करचें तें पुरो जावन अशें बरें करचें पुरो जावन आमी सोडचें न्ही. आमी सोडचें न्ही. इवन खंयच्या वावरांत तूं आसाय, जावं फुरो इगर्जेंत, जावं फुरो कोयरांत आसाय, कितेंय जालें सोडनाका. तुजो वावर कंटिन्यू कर. कित्याक काळांतल्या मेहनतीन, आत्म्याच्या उमेदीन सदांच तूं काम कर. जावं फुरो ऑल्टर सर्वीस करते, जावं फुरो पॅरिस कावन्सिलांत आसाय, जावं फुरो पवित्र सभेन खंयचो ना खंयचो वावर दिवन आसाय, जावं फुरो कश्ट आसा, कितें ना कितें म्हणटा ते दर मोतीन दन आठोवन म्हज्याच घरा सुसाक बसल्यार हे कित्याक म्हाका जायशें,
म्हज्या घरांत बरो आसा, म्हजी बायल, म्हजी भुरगीं, म्हजें कुटुंब आमकां जाय जाल्लें आसा. कित्याक आमी हे तकली फटाफट घेवची? आमी जायते फावटी हे असल्या संगतीन आमी बुडटा. देवसराचो ताळो आमी आयकुचें नाका. म्हज्या मोगाचें न्हू 2020 जुलयांत आमी युट्यूबार एक ल्हानसो व्हिडिओ घालो. कित्याक म्हळ्यार आमच्या टिमाक म्हण घाल्लो. टिमाक कित्याक म्हळ्यार युट्यूबार पयले तर म्हाका लायक नाता. आमी जायते वर्सां हांव सुमार 32 इयर्स 18 वर्सां प्रायतावन हांव कॅरिस्मेटीक. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या जुलयान 2020 घाल्लो व्हिडिओ संवसारार पावोंक सुरू जालो. पावता पावता आसतना व्हिवर्स वाडोंक सुरू जाले. आमी त्या दीस सावन आज पर्यंत त्या चॅनलांत मॉनिटायज करून हाडले. कित्याक म्हळ्यार सगळी उक्त्यान ते पळोवन दी. आज मातशी करूंक ना. म्हज्या मोगाचें न्हू जायती रितीऱ्यो मेळ्ळी, जायत्यो रितीऱ्यो बिजी जालो. कंटिन्यू रात आनी दीस म्हणल्यार बरी तांदूस हांव मग्न जावन रावलो. परस मे 17 तारखेर हार्ट अटॅक आयले. आनी हार्ट अटॅक आयिल्ल्या वेळार एकच पटी वाळचे उदक रावल्ल्या बरी जालें. म्हजे जिवितांत सवाल क्वेश्चन कित्याक म्हाका अशें जालां? हांवें खंयच्या रिती चिंतून ते रात आनी सुम्या काळांतल्या मेहनतीन उर्बेन तुजे राज हांव परगटणी करतलो. म्हाका कित्याक अशें जालां? म्हाका कित्याक अशें आयलां? एकच चिंता. म्हज्या मोगाचें न्हू 3-4 दीस जाले. सगळी कुटुंबाची सैरी तरी हॉस्पिटलां पुरो आयली. म्हजी भुरगीं आयली, ती म्हजे सांगात रावली. सगळें जालें आनी डिस्चार्ज घरा आयलो. घरा आयिल्ल्या वेळार हांवें एक विचित्र दर्शन म्हणल्यार बरी एक विचित्र मिलाग्र म्हणल्यार बरी हांवें कितें ह्या दिसांनी वावर केला. फाटल्या दिसांनी फाटल्या दीस रात आनी दीस न्हीद कळ्ळ म्हणल्यार बरी रात आनी दीस कितलो वावर केला ताचो प्रतिफळ एक वर्ती ग्रेस हांवें पळयल्ली. म्हज्या मोगाचें न्हू न्हय पयशां म्हज्या न्हय खंय व्हडली ग्रेस काय म्हजी तेगा आसतना भुरगीं म्हज्या लागीं रावचे. इवन म्हाका समजून घेवचे, म्हाका किस दिवचे, म्हाका पुटलून धरचे, वखद हाड दिवचे, उदक हाड दिवचे, हर एक घडी म्हजी केअर घेवचे, म्हज्या हाताक तांणी चलोवन व्हरचे. एकलो भुरगो 4थ्यांत आसा आनी एकलो भुरगो 5व्यांत आसा, दो म्हज्या 8व्यांत आसा. ल्हान भुरगीं म्हज्या मोगाचें न्हू. तेन्ना म्हज्या मतीन हें समजलें की जे कितें रातनचें वंपलां आज म्हज्या भुरग्यां द्वारे हांव उलोवंक तें आसा. बरें ओमता आमी आमच्या भुरग्यां द्वारे आमी बरें लुवतेल्या. आज आमी बरें ओमतांव आमच्या भुरग्यां द्वारे आमी बरें लुवंक शकतले. गलातकाराच्या पत्रांत 26 वळी 9 इकडे वाचचे आमी. अशें बरें करचें तें पुरो जावन, अशें बरें करचें तें पुरो जावन आमी सोडचें न्हय. आमी सोडचें न्हय. मुखार बरें करचें साधन आमी उणें करिना जाल्यार फावो त्या वेळार आमी पीक लुवतेल्या. फावो ते वेळार आमी पीक लुवतेल्या. ही भुरगीं वाडून वयच्या भुरग्यांच्या काळजांत जे कितें हांवें रात दीस वावर केला ताचो प्रतिफळ जावन एक बापायच्या क्लोज रावून एक बापायचो मोग करून तांची काळजां मनां देवान बदलेली. मात्र न्ही आत्मीक उर्बेन आमची भुरगीं भरली. म्हज्या मोगाचें न्हू जल्मल्ल्या दीस जावन आज पर्यंत एक दीस म्हजी भुरगीं हॉस्पिटलांत एडमीट जावना. हाच्यान की व्हडली ग्रेस काय दुसरी जाय की जे कितें देवान भुरग्यांच्या जिवितांत आज म्हज्या मोगाचें न्हू देवाच्या मोगाची वळख घाला ते कोणाच्यानच काण व्हरूंक जायना. आतां पर्यंत इल्लोसो लेट जाला डाडा खंय से डाडा जेवले गी डाडा केदळे ते डाडा तांकां हुस्को आसा. हुस्को म्हज्या ल्हान भुरगीं पळया तुज्या वावराचो प्रतिफळ तुज्या भुरग्यांच्या जिवितांत आमी लुवंक जाय. म्हज्या मोगाचें न्हू त्या खातीर हर एक बरें चिंतया, बरें करया. न्हय की हर एक प्रतिफळा खातीर आमी चिंतचे नाका ना म्हाका थंय मेळटा की हांगा नाका. आमी सिर्फ चिंतया जाता तितलें हांव बरें करता, जाता तितलें हांव बरें करता. ताचो प्रतिफळ तुमची भुरगीं तुमकां फावो करतली. तुमची भुरगीं तुमच्या जिवितांत केदीच तुमकां दूख दिवची ना. तुमची भुरगीं तुमकां संतोशान दवरतली. त्या खातीर आज उतार म्हणटा सिराकाच्या पुस्तकांत 22 वळी 1-2 इकडे वाचच्या. प्रामाणीक काळजाचो जा आनी थीर राव आनी विघ्नाच्या वेळार भिया नाका. केदेय व्हडली विघ्नां येवं दी
म्हज्या जिवितांत पळयलें वयल्या वयर कश्ट येवंक सुरू जाल्ले म्हणजे मोगाचेर हांव स्टेजीर बरें प्रीच करता इतले कश्ट आमच्या जिवितांत आयले गे सोसून व्हरूंक कश्ट मारतले जाल्यार देवाचे जिवे उतार हर एक दिसा म्हाका धैर्य दितले बळ दितले आनी कृपा दितले त्या खातीर देवाच्या उतरां तें बळवून जावं रावा कश्ट मध्ये सोंसणी जावं रावा देवच आमकां हर एक दिसा पोंता पावयतलो आमेन ह्या गायनान भाग घेवन हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया तुझे सोनिया जीवित वाढायता उतर तुझे दुनिया जीवित सफळ करता उतर तुझे सोनिया जीवित वाढायता उतर तुझे दुनिया जीवित सफळ करता दैविक तुझे उतर अद्रेगनायता मोगाळ तुझे सदा पाळटा दैविक तुझे उतर अद्रेगनायता मोगाळ तुझे उतर भक्ती सदा पाळता सासनाचो जीव उतर भूमोगाचे आत्मिकान बागोचे उतर सम्या तुझे सासनाचो जीव दिवचे उतर भूमोगाचे उतर सम्या तुझे दैविक तुझे उतर अद्रेगनायता मोगाळ तुझे उतर भक्ती सदा पाळता दैविक तुझे उतर अद्रेगनायता मोगाळ तुझे उतर भक्ती सदा पाळता प्रेज द लॉर्ड एकली बहीण होन्ना वार्तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हजो भाव मस्त हुशार नातलो ताका कितलें वखद केल्यार तो घून जायनातलो तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्ल्या तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी दिंबयेर पडोवन रडोन मागोन आसल्या आतां देवाच्या दयेन ताका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या त्या पासो धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दिता प्रेज द लॉर्ड दुबयतावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा हांव दुबयंत काम करन आसतना म्हज्या कामा कडेन म्हाका मस्त स्ट्रेस दिवन आसले देखून म्हजें कॉन्ट्रॅक्ट मुक्दोवच्या 6 म्हयन्यां पयलें हांवें काम चेंज करीचें म्हणून मस्तू कडेन कामाक एप्लाय केल्लें कितलें एप्लाय केल्यार म्हाका एकच एक इंटरव्यू येनातली
तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव दिंबयेर पडोवन मागोन आसलीं. आनी एक दीस ब्रदर प्रकाशान जॉब ऑपॉर्च्युनिटी खातीर विशेश मागणें करतल्या म्हणून एनावन्स केल्लें. हांवें तेन्ना म्हाका एक काम फावो जावं दी देवा म्हणून भावार्थान मागलें आनी म्हाका मागणें सुरू जावच्या 15 मिनटां पयलें इंटरव्यूचें कॉल आयलें आनी म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालें. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम 121 जण एकले सांगाता उसारया. 2 टेस्टिमनी आमी जण एकल्यांक आयकूया. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार, तो तुजे पांय निसरोवंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना, ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाळ. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या गोमटे कडेन उजव्या कानाक लागीं एक गांठ आसली. ती गूण जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार किर्तनांत अध्याय 70 आनी 3 22 वर 20 आनी 6 आमी व्हडा भावार्थान उसार नासल्याव. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधना वेळार दिंबयेर पडोवन रडोन मागोन आसल्याव. डॉक्टरान म्हाका अल्ट्रासावंड टेस्ट करीचें म्हणून सांगलें आनी तो रिपोर्ट आतां देवाच्या दयेन नॉर्मल आयला. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या बायेचे सर्जरी जावची आसली. ताची सर्जरी बऱ्या तरान जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमियाच्या पुस्तकांत अध्याय 30 आनी 3 22 वर 6 आमी व्हडा भावार्थान उसार नासल्याव. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी व्हडा भावार्थान मागोन आसल्याव. आतां म्हज्या बायेची सर्जरी कांयच अडकळ नासतना बऱ्या तरान जावन ताका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. मोगाळा बापा, आज आमी तुका अर्गां दिता, वाकणटा दिनवासता. बापा, आयचो दीस आमचो आशिर्वाद आसूं आनी बेसांवाचो कर. बरें करूंक, बरें चिंतूंक, बरें उलोवंक आज सदांच आमकां तयार कर. मोगाळा बापा, आज हांव मागता बापा, आमी हातां घाल्ल्या सगळ्या कामाचेर बेसांवां देवय. आमचो वाव फळादीक कर. आमचे कुटुंब बेसांवांनी भर. आमी प्रत्येक तरान आज कितली बावणी भायर वचून ट्राय करन आसा, विजाक वेट करते आसा, कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणाचो किमो आसा, डायलिसीस आसा. जेजू, तुज्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर, आशिर्वादीत कर. बेसांवांनी भर म्हणून तुज्याले परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचेर आयचो दीस तुमचो आशिर्वादीत जावं दी, बेसांवांनी जावं दी. हर एक दिसा देवा थंय एक जावन रावन बरें करया, बरो प्रतिफळ आमी जोड घेवया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. म्हजें नांव वेरोनिका डिमेलो. हांव ठाणे रावतां. इगर्जेचें नांव लेडी ऑफ फातिमा. म्हाका 10व्या दोळ्यांत कॅटरॅक्ट जाल्लें आनी तें ऑपरेशन केलें सप्टेंबर 30 ऑपरेशन करून 1 म्हयनो समा जालो. ऑक्टोबर 30 म्हजो दोळ्यान पुरा रगत किंडेवन म्हाका 10व्या दोळ्यान कांय दिसनातलें. मागीर डॉक्टरा कडेन वचून पळयतना ताणें सांगलें ऑपरेशन करीचें, इंजेक्शन घेवचें म्हूण. मागीर थोडे दीस रावन पळय म्हूण सांगूंक लागलो. म्हाका बायबल वाचूंक कांय दिसनातलें. जाल्यारय हांव बायबल मुखार मोबायलान घेवन वाचून वयर सकयल करून पळयतलीं. आनी म्हाका ऑपरेशन नासतानांत म्हजो दोळो बरो जालो आनी म्हाका 10व्या दोळ्यान आतां पुरा दिसता. देवाक आर्गां, महिमा, वखाणी तुका. प्रेज द लॉर्ड. कोडी अळटावन एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा हांवें म्हज्या धुवेक बरें काम मेळचे खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 9 अविस्वर 9 आमी व्हडा भावार्थान ओसार नासल्या तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी व्हडा भावार्थान मागोन नासल्या आतां म्हज्या धुवेक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां प्रेज द लॉर्ड रोजी म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हाका स्कीन एलर्जी आसली आनी कितले वकात केल्यारय घुवन जावन येतलें तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान ओसार नासलीं आनी आतां म्हाका संपूर्ण पेकोवणी फावो जाल्या त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां प्रेज द लॉर्ड नाताशा फेर्नांडीस म्हणली भयण कारवारतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा हांव काम करचे कडेन आनी म्हज्या पर्सनल लायफांत म्हाका मस्त कन्फ्युजन आसलें म्हाका म्हजें निर्धार काणगोवंक सयत जायनासलें तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान ओसार नासलीं तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान आनी बरवोशान हांव मागोन नासलीं आनी आतां म्हजें पुरा प्रॉब्लेम सॉल्व जाला त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां अर्गां तुका सोम्या जेसू होगळाप तुका सोम्या जेसू महिमा तुका सोम्या जेसू